आमगे कितले युटेन्सिल्स दवरपा जाता पयलीं लोक कितें करतालो ते आतां आमी रेडीमेड हाडटाय पयलीं लोक अशें करून केसो यूज करतालो तिकुन्ने बुडकुले दवरपाक हेजे ओवर दवरपाक हय हय हांगासर ट्रॅफिक पुलिसान तोडूंक लायला जो तुम्ही ओके आय सर तुमचे सगळ्याचे घेतलो सगळ्यांनी घेवचे मागता ओके सराक देव बरी आमचो संघटनेचो प्रेसिडेंट आमचे माथेरान मोहननाथ होता थंयसर मातशें येवची वो मैडम रहे सुरुवात करपाक तुमकां जाता तितले बेगीन तुम्ही खेळ चालू आसात लोकरांनी तोडबारांनी बुडकुले फोडपाचे टाय ब्रेकरान काळकी वाट एक चित्र कासोरी या स्टेजच्या साइडीक दुसरी साइडचो ओराचे सुरू जातले आणि हे स्टेजचे तुम्ही सगळ्यांनी दुसरी 7:30 ओराचे आपली बसका घेवची कित्याक हो तियात्र जावन आसा जायते स्वातेचेर जालोलो आसा आणि आयज आदले सर आतलो बाद तुका टाइम मेळटलो टाइम मेळटलो सो मातशें कर ना ना दाखय ना
असं रांग रे मोदी रांग रे ते रावला येईना दादले तसेच बायलो आणि सगळ्यांनी हांगासर हे वातीचे भोवतणी जोपचेवून मागतात. Samurai, tidu me do aste bangraje. Ede samrul samraje, tidu me do aste bangraje. Shaba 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 shaba. काय बरं आमचं ॲडव्होकेट जॉन आमचे पारंपरिक गायन करून आमच्या सोयऱ्याक येवकार दिल्लो आसा आणि आता आमचे Shaba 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 shaba. Tape fulal do desa kom. Tape kesa kom. Tape fulal do desa kom. Tape to full bol kesa kom. Shaba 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 shaba. Aboli shauti fulolin. Devale matwa paul. Aboli shauti fulolin. Devale matwa paul. अशा आंधळ्या धुंदळ्या दळ फोडल बा आंधळ्या धुंदळ्या दळ फोडल अशा दोन्ही दावांदूक पळे कायल बा दोन्ही दावांदूक पळे कायला अशा रक्ताशी वर उतारले बा रक्ताशी वर उतारले मारिल बा जिसकडे वलतेण बल मारिला चो चो सगळे वांगडी हांगासर आसात. तेरावे पावल कोडुनाट्टा आदिवासी संघटना कॅफे और ट्रायबल फेस्टिवल हाची उक्तावणी आम्ही पारंपरिक दिवली पेटून करता. उमेद बघता आयज दोन उतरां उलोवपाक वर्साच्या वर्साक मोगान आपले मनीस म्हणून आपले कम्युनिटीचे मनीस म्हणून आमकां मुद्दम इन्विटेशन आसता आनी आमी ह्या फेस्टिवलाक हाजीर आसता. वालोर दिवपाक जाय आनी कोणाक वालोर दिवपाक जाय जे लोकांक आपल्या कम्युनिटीचो आपली परंपरा सांबाळपाचो आपले ट्रेडिशन आनी कल्चर सांबाळपाचो मोग आसा पळय तांकां आनी आयज दिसून येता भावांनी ही संघटना जी केपेंची संघटना आसा ट्रायबल संघटना आसा आनी तेचे वांगडी आसा ते मोगान आनी आपल्या पोटतिडकेन आपल्या कम्युनिटीचें काम करता आपलो ट्रेडिशन आपले कल्चर सांबाळपाक ते फुडाकार घेता आनी म्हणूनच आयज 13वें हे फेस्टिवल जाता. तुम्ही मट्ट्यान तांकां ताळयो मारून शबासकी दिवपाची गरज आसा. भावांनी आदी म्हणटाले आमकां शिकप ना म्हणून आदी म्हणटाले आमकां दुडवाची वस्त ना म्हणून जायते वस्तू आमकां उणी आसले पूण आतां सरकारान सगल्यो वस्तू सोंपे केल्ली आसा आनी सोंपेपणे आमकां दिल्ली आसा. मागास वर्गांतले लोक जावं ते ट्रायबल जावं ते ओबीसीचे लोक आयज
बरें शिकप करपाक शकता, बरें एड्युकेशन घेवन बरें पावल मारपाक शकता आणि हे सगळे सवलती सरकारान दिल्ली आहा तेजो आमी फायदो घेवपाची गरज आसा. आणि त्या मोर्चानूय आमी फाटी उरले म्हूण आमी तेन्ना घडये फाटी उरलेले, आतां फाटी उरपाचे ना. आतां सगळे सवलती आसा, ते सवलत्यांचो आमी फायदो घेवपाची गरज आसा. आमचो जोजफ बाब उलयला आनी कायद्यानान वेलकम केल्लें आसा, तेजे वयर हांवें कांय उलोवप ना अशें म्हाका दिसता. पूण तरी आसतना एकूच लक्षण हाडटा, हांव कितलींच वर्सां हांगा येता ह्या प्रोग्रामाक आनी तसोच मान दिवन ते म्हाका हांगा हाडटा. आनी जे जे आदिवासी संघटनेचे आमचे मतदारसंघान खुबशे लोक आसा आनी हें करता तेन्ना जे पारंपारीक वस्तू हांव सदांच म्हणटा की ज्यो दायजान दिल्ले म्हणजे आमचे ट्रेडिशनल वस्तू फुडें व्हरपाक जाय आनी फुडें व्हरोन जशें राजन बाबान सांगलां की आमचे फुडले पिढी दिवपाक जाय. आनी बरें दिसता की फुडली पिढी जोजफ बाबान सांगले भशेन की इनवॉल्व जाता. म्हणजे यंगस्टर्स जे आज खूब शिकल्या पूण आपणाचें ट्रेडिशन विसरपाक जायना आनी आमचे ट्रेडिशना भितर ज्यो गोश्टी आमचे फाटल्या आवयन वा तेजे पणज्यांनी केल्ले आसा हे फुडें व्हरपाचें काम ही आमची भुरगीं करता म्हूण हांव तांकां सगळ्यांक शाबासकी दिता. आदिवासी संघटना म्हाका दिसता जेन्ना हांगा हे प्रोग्राम करतात तेन्नाच्यान म्हाका आपयता, तेन्नाच्यान हांव तांकां हातभार लायता. कॉन्सी हय म्हणटा पूण मदें मदीं मागीर कॉन्सी आनी खंय वयता. पूण म्हजें सांगपाचें कितें आहा की हे सगळें करता तेन्ना एकूच विचार आहा की सगळ्यांक घेवन काम फुडें वचपाक जाय. आमच्या मतदारसंघात जशें हांवें सांगलें फाटल्यान आमचो कायतान बाबा एक सरपंच शेल्ड्या वागाचो, आमच्या फुडल्यानूय पंच सदस्य आहा. म्हणजे हांव कितें सांगूंक सोदतां की संघटनाक जेन्ना हे वाठाराचे केपें भाग जो आहा हो ट्रायबल पॉप्युलेशन चड आहा. फाटल्या एसेंब्लीनूय हांवें रिक्वेस्ट केला, पयरूय हांवें रिक्वेस्ट केलो की हे लोकांचे जशें जोजफ बाब सांगता की हे लोकांक आनी फायदो जावपाक जाय. इन्कम क्रायटेरिया ती सांगले ते हांव उलयतलोच, पूण हांगा एक 3rd डिस्ट्रिक्ट जे ह्या भागांत जावपाक जाय हो भागा खातीर हांव उलयल्लो आसा आनी तो ST डिस्ट्रिक्ट जावपाक जाय. कित्याक सरकाराचे सेंट्राची खूब स्किमी आहा, स्टेटीची खूब स्किमी आहा आनी आमच्या हांगा 33% प्लस केपें तालुकान ST भाव आनी भयणी आहा. सो हेजे खातीर हांकां फायदो जावचो आनी हांकां फक्त फायदो आपणाचो न्ही, म्हणजे आपणाचे जे दाय सांबाळून दवरपाक जाय ते फुडें व्हरपाक जाय, तेंय सांबाळून दवरचें. आदिवासी संघटना ही केपें भागांतल्यान पयलीं सान गेल्या 14 वर्सां एक आमची परंपरा, आमचो लोकोत्सव हो मनयता आनी हातूंतल्यान एक आमच्या परंपरेंतल्यान येयल्लें दायज जें आसा तें सांबाळून दवरपाचें, दुसऱ्या पिळगे कडेन दिवपाचें. आनी आमचे फूड हॅबिट्स आसात, आमचो कल्चर आसा, आमची परंपरा आसा, आमची नाच गाणी, आमचे बाकीचे सगळे कस्टम्स आनी कल्चर आसा तें सांबाळून दवरपाक जाय. म्हणून आदिवासी संघटना हांचें खूब योगदान आसा, हांचें खूब हें दायज राखून दवरपा खातीर तें खूब काम करतात. आयज आमी एग्जिबिशन पळयतात, त्या एग्जिबिशना भितर आमील आसतले, दोदोल आसतले आनी म्हणजे आमचे पयलीं जे कामां करताले पेजे खातीर किंवा गोणे आसतले, आमचे गांवठी तांदूळ आसतले, सगळ्यांचें प्रदर्शन जाता. कोण खंय तरी गेमी आसतात, आमचे आदिवासी पयलीं मिठांनी खेळपाचे, कबड्डी खेळपाचे आनी कितें खेळपाचे. हे खेळ आतां आमचे देशी खेळ आसा ते गेले, तेंची परत याद जावपा खातीर ह्या आदिवासी संघटनेन खूब काम केल्लें आसा. म्हणूनच आयज बरें दिसता की हांव गेले ते 14 वर्सां गेस्ट आसून बेश्टे पूण फेरफटका मारून वयता. सो आय कॉंग्रेचुलेट एंड कॉम्प्लिमेंट the organizers for organizing this in a befitting manner. आयज हें करता आसतना तांणी फाल्यां एक फ्री स्पॅक्टिकल आनीक आमचे फ्री आय चॅकअप आमचे हे गांवठी लोकांक म्हणजे गांवान भितर दोतोरा कडेन आय स्पेशलिस्टा कडेन वचून अपॉयंटमेंट घेवप आनी दिसवाड वगडावप म्हणून कोण वचना. आतां ह्या निमित्तान ते सगळे येतले म्हणून आमी सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या तर्फे 500 लोकां खातीर फ्री स्पॅक्टिकल्स, 500 पसून स्पॅक्टिकल्स आहा ती आमी फ्री दितले. कळ्ळें न्हू, सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान आनी म्हज्या आमच्या सगळ्या ऑफिसांतल्या हातूंतल्यान हो एक कॅम्पय जातलो. सो लोकांक ह्या गांवान भितर दोतोर येतले, चॅकअप जातले, तशेंच स्पॅक्टिकल्स ऑन दी स्पॉट तांकां मेळटली. अशें आनीक आयज आमी एक फिल्मय सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आमी एक फिल्मय दाखयता तांकां. ज्या फिल्माचें नांव आसा काळखी रात. आनी काळखी रात म्हणजेच आमचे जे यूथ आसात ते ड्रग्सान वचपाक जायना, से नो टू ड्रग्स, तेजेर एक बरें फिल्म केल्लें आसा अरावंड 35 मिनिट्स. आमचें तियात्र जावचे पयलीं
ते स्क्रीन केले, युथाक एक अवेरनेस जालें की ड्रग्साचे वायट परिणाम कितें आसा. म्हणजे आमची ही जी घुंवळी वखदां आसात ते घुंवळी वखदां आमच्या युवाक, आमचे जे युवक आसात, आमचे जे तरणाटे आसात ते तितून वचपाक जायना म्हणून अवेरनेस एक ब्युटिफूल फिल्म केल्लें आसा. आदिवासी समाज जो आसा, गावडा, कुणबी, वेळीप हे तिनूय जे समाज आसा हे प्रोटोस्टलाइट रेशल स्टॉकाचे आनी आमच्या हांगासर हो जो उत्सव आसा हो आमकां दाखयता आमच्या आदीम संस्कृतायेचें दर्शन. एकंदर हो जो महोत्सव आयोजीत केल्लो आसा तो आमच्या गोंयच्या पयल्या वसाहतकारांचो आनी ह्या महोत्सवांतल्यान आमकां तेंची सांस्कृतीक दायज, तेंचे पर्यावरणीय दायज आनी सैमीक दायजाचें दर्शन घडटा. आनी एकंदर अशा प्रकारच्या महोत्सवाचें आयोजन जावप ही चडांत चड गरज आसा. केपें हार जो आसा हो ग्रेस्त आसा आनी त्याच्या ग्रेस्तकायेन भर घालपाचो प्रयत्न जे आसा हे ॲडवोकेट जुआंव फर्नांडीसांनी तांचे साथीदार करीत आसा. ही म्हाज्या खातीर खूब उर्बेभरीत गजाल आसा. आनी आदिवासी समाजान आमच्या गोंयच्या मुळाव्या संस्कृतीचें पुजवण केलां. ही संस्कृती जी आसा ती केळिल्ली आसा आनी त्या संस्कृतायेचें दर्शन आमकां तेंच्यांनी घडयलेलें आसा. आयच्या ह्या महोत्सवाक हांव जो उपस्थित आसा तो हो जे दायज आसा हें पळोवपा खातीर हांव खासा येयल्लो आसा. आनी आमच्या पुर्वजांचें दायज, आदीम वसाहतकारांचें दायज कशें आसा हें कोणी विचारलें जाल्यार तेंच्यांनी हें सगळें पळयल्या उपरांत तांकां खऱ्यांनीच समाधान मेळटली, तृप्ती मेळटली. सर, आजुनी हो समाज जो आसा हो पयसूच आसा. आजुनी ह्या समाजाक जशी मेळपाक जाय आसता हें आजुनी मेळना. कितें सर? आतां कशें आसा की गोवा सरकारच्यो वेगवेगळ्यो येवजणी आसा. त्या येवजणेचो तांकां जर वेवस्थीत रित्या लाभ करून जर दिलो जाल्यार म्हाका दिसता की जे आदिवासी खातें आसा ह्या आदिवासी खात्यान सक्रीय जावपाची गरज आसा. आनी तांकां तेंचो हक्क जो आसा, तांकां तेंच्या संस्कृताये खातीर जो आदार आसा घटनेन दिल्लो आसा तो तांकां मेळून जर दिलो जाल्यार निश्चितपणान तेंची उदरगत जी आसा, आर्थीक, सांस्कृतीक, सामाजीक उदरगत ही निश्चित रित्या जातली. आनी तशें केलें जाल्यार सरकाराकूय तेंच्या आदीम समाजाच्या संस्कृतायेचो आशिर्वाद मेळटलो हातून मातूय दुबाव ना.